संतोषाची गीता मी गायता सौम्या हर्ष संताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितले वरते सौम्या बाबांचे तुझ्या घरांत आमी आसेचे तुझ्या नांवाक आमी स्तोत्र गावचे तुझ्या महिमे खातीर जियेवचे संतोषाची गीता मी गायता सौम्या हर्ष संताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो संतोषाची गीता मी गायता सौम्या हर्ष संताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हर्ष फावो जालो मोगान आमकां पोसतो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो लोक जमो जाता विविध कारणां खातीर हांगासर आमी जमो जाल्या खंयच्या कारणा खातीर लोक माटवान जमो जाता हॉलान जमो जाता आनी मैदानार जमो जाता रस्त्यांनी जमो जाता पूण हांगासर ही जमत कसली जमत हरियपटी हांगासर आमी जेजूच्या पांया तळा जमो जाताना आमी कशें जमो जायचे देखून आज देवाचें उतर आयकत आसतना पवित्र जमत पवित्रपणान भाग्यवंतपणान आमी जमो जायचे भक्तीपण आदारूंक आमी जमो जायचे संवसाराक पयस करन देवाक लागीं सरून आमी जमो जायचे ह्याच जमतेन भाग्य घेवंक आमी सुकले आमतर पवित्रपणान देवा लागचें भक्षाने मागया मात गुंपीन आसली गोविंदा म्हणून आमी जी हांगासर आयिल्ले तर एकामेका लागचें भक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kakluka Sumia kakluka Krista kakluka Krista kakluka Sumia kakluka Sumia kakluka Mahima Deva Vosargi
शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वगळता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञ स्वत सौम्या देवा देवाचे शेडे तो संसाराचे पाकता आमची ताकद तू बापाच्या तुझ्या बसलाय आमचे मागणे मारून घे किती पवित्र सांगाते तू बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एक रस्तो पवित्र एक रस्तो विश्वास एक रस्तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या बोमोगळा बापा जसो तूं चड पवित्र आमकां तुज्या भुरग्यांक कर तूं पवित्र तुज्या उतरां मुखांतर आनी भक्तीपणान आनी पवित्रपणान आनी भगवंतपणान हांगासर तुज्या पांयां जमो जावन तुका महिमा दिवंक आमकां तूं वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी लेवी शास्त्र अवस्वर 20 आणि 3 वोळ 1 तावन 16 उपरांत 20 आणि 6 तावन 20 आणि 7 आणि उपरांत 30 आणि 4 तावन 30 आणि 7 Leviticus chapter 23 verses 1 to 16 then verses 26 to 27 then verses 34 to 37 पवित्र दीस सर्वेस्परान मैचेक म्हळें इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशी सांग तुम्ही पवित्र जमाती आपोवंक जाय ते सर्वेस्पराचे उत्सव हे म्हजे दबाजीक उत्सव हे 6 दीस तुम्ही वावर करचो पूण 7वो दीस साब्बताच्या विशेवाचो दीस पवित्र जमातीचो दीस तो आनी त्या दिसा तुम्ही कसलोच वावर करचो न्हय तुम्ही खंय वस्ती केल्यारी हो सर्वेस्पराचो साब्बत म्हण लेखूंक जाय सर्वेस्पराचे दाबाजीक उत्सव हे म्हणजे पवित्र जमाती ज्यो तुम्ही नेमलेल्या काळार परगट करूंक जाय पहिल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर सर्वेस्पराचे पास्क त्याच म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मानाक बेकामीर उंड्याची परब सुरू जाता 7 दीस तुम्ही बेकामीर उंडो खावंक जाय पहिल्या दिसा तुम्ही एक पवित्र जमत चलोवंक जाय तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय 7 दीस तुम्ही सर्वेस्पराक होम बल्यो भेटोवंक जाय 7वो दीस पवित्र जमातेचो दीस तुम्ही कसलोच बरासो वावर करचो न्हय सर्वेस्परान मैचेक म्हळें इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशें सांग हांव तुमकां दितालो त्या देशाक तुम्ही गेल्या उपरांत तुमचे लुवणेची पयली पेंडी याजकाक हाडून दिवंक जाय सर्वेस्परान तुमकां मानून घेवचे खातीर याजकान ती सर्वेस्पराक समर्पणाची रीत चलोवन भेटोवंक जाय साब्बाताच्या दिसा याजकान ती भेटोवंक जाय त्याच दिसा ही काणीक तुम्ही भेटयतना 1 वर्साच्या आयब नातलेल्या बकऱ्याची होमबली भेटोवंक जाय ताचे सवे अनबलिये रुपार एफाच्या दांतले 2 वांटे तेल मिश्रीत गोवा पीठ भेटोवचे सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक परमळाची होमबली ही पिवंदाना रुपार कालदे हिन दाका सोरो भेटोवंक जाय ही बली भेटोवचे आदी तुम्ही उंडो वा दानी जावं ती बजल्ली जावं ती हरवी खावची न्हय
संततीतावन संततीपर्यंत तुम्ही वस्ती करतात त्या सर्व जाग्यांनी पाळूंक जाय तो कायदो हो. साब्बाताच्या दिसातावन म्हणजे तुम्ही समर्पणाची पेंडी भेटयल्ल्या दिसातावन 7 हप्ते तुम्ही मेसूंक जाय. 7व्या साब्बाताच्या दुसऱ्या दिसा पर्यंत तुम्ही 50 दीस मेजूंक जाय आनी उपरांत सर्वेस्पराक नव्यान अनबली भेटोंक जाय. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें 7व्या म्हयन्याचो 10वो दीस प्राचिताचो दीस. त्या दिसा तुम्ही पवित्र जमत चलोवंक जाय. तुम्ही उपास करूंक जाय आनी सर्वेस्पराक होम बल्यो भेटोंक जाय. इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशीं सांग, 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसातावन 7 दीस पर्यंत तुम्ही सर्वेस्पराच्या मानाक तंबाची परब चलोवची. पयल्या दिसा एक पवित्र जमत चलोवची. तुम्ही कसलोसो बरासो वावर करचो न्हय. 7 दीस सर्वेस्पराच्या मानाक होम बल्यो भेटोंक जाय. दाबाजीक सभेचो दीस हो. तुम्ही कसलोसो बरासो वावर करचो न्हय. सर्वेस्पराच्या मानाक आचरण करूंक जाय ते उत्सव हे. ह्या उत्सवाक इस्रायलितांच्यो पवित्र जमाती आपोवंक जाय आनी उच्यान लासलेल्यो बल्यो, होम बल्यो, अनबल्यो, बलिदानां आनी पिवानदानां हर एक दिसाच्या निर्दिष्ट विधी प्रमाणे भेटोंक जाय. देवाचे उतर हे. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या, सर्वोकानो अर्घानिया देवा. सोमेस्परानो नावाडा सोम्या, सर्वोकानो अर्घानिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभवर्तमान आणि आवस्वर 13 वळ 50:4 तावन 50:8 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 and verses 54 to 58. नाझारेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. ह्यो वेपारी सांगून जातास जेजू थंयसर भायर गेलो आनी आपल्या माय शाराक फाटीं आयलो. ते तांच्या सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून विजमी जाल्लो लोक म्हणटालो, खंय तोना खाई जानवाय आनी असर्यां करची पदवी. वो सुताराचो पूत न्हय. मोरी म्हणटात ही ताची आवय न्हय. आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय. हाच्यो बहिणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय. तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यार ही सन्मान चुकाना. आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. प्रवाद्याक खंय जाल्यार ही सन्मान चुकाना. आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. मान आनी सन्मान नाका तुका म्हाका आमकां हांगासर ह्या संवसारांत. जावं दी मान आनी महिमा ताका कोणें तुका आनी म्हाका आमकां विंचल्यांत आनी ताच्या सेवेंत दवरल्यांत. 2 दिसां पयलें ही भयण जायत्या वर्सां तावन खोयारांत आसा आनी भोव रंगीत ताळो तिका आसा.
आनी ह्या दिसांनी तिच्या पिरगजेंत फेस्ताची तयारी जाता. आनी 9 दिसांच्या नोवेनाक ह्या भयणीक इन्चार्ज केला. आमच्या मंगळुरांतल्या सर कोयर पंगडांक एक एका दिसा ताच्या पिरगजींत येवन गायन करूंक. देखून पयलेंच तांकां सांगूंक आसा, तांणी तयार जावंक आसा, प्रॅक्टीस करूंक आसा. तशें ही भयण ह्या कामांत व्यस्त आसा, बिजी आसा. तशी ही भयण म्हज्या लागीं म्हणाली, फोन कण पुरो जाता फादर, पयलीं ह्या जाकांचें परमिशन घेवचें, मागीर तांकां कोयर मेंबरांक मेळाचें, तांकां हांवें सांगाचें, सगळें हांवें तयार करची. खंयच्या दिसा कोण खंय तावन म्हणून अशें तिची कितें म्हणटाली खंत उसारूंक लागली. त्या दाळा हांव चिंतूंक पडलो. फाटल्या 31 वर्सां जावन 31 वर्सां जावन सोम्याच्या ह्या 7th आमासा हांव मात्र म्हणजे सांगता जायत तुमी आसात. खंय सरी आमी ह्या विशयांत कन केल्ली ना. कोयारा विशयांत गी, हे मांडू नाटच्या विशयांत गी, तें आल्तार सोबोवच्या विशयांत गी, इगर सुरंगारावच्या विशयांत गी, हॉलांत तोरणां बांदून थंयसर पुरा वेवस्था करच्या विशयांत गी. खेदिंकच ह्या 31 वर्सांनी ही कंत म्हाका ना आनी मुखार आसची ना. फेस्तां परब्यो जातात भाव भयणीनो, आनी थंय पवित्रपण आसा गे, भगवंतपण आसा गे. दाबोज आचरण आसा पूण खंयच्या तरस संवसारी रितीन. आनी कोण त्या कितें म्हणा कामांनी मेतेर जावन आसात ती भितर आसात गे मागण्यांत. ती भायर सजोवंक गी, हे सकाळीं म्हणटा तें तयार करूंक गी, तें सगळें म्हणून हाडूंक गी, तातूंच कितें आसा तें व्यस्त जावन आसा. पण हांगासर तुमी पळयलां ह्या जाग्यार तसल्या खंयच्याकच सावकास ना हांगासर. आज जमोत्यो आसात संवसारांत, जायत्यो जमोत्यो आसात, जायते कडेन जमोत्यो. आनी कितें दाबाजो, कितें आचरण, कितें संभ्रम, आनी कितल्या दिसा पयलेंच तयारी जाता त्या विशयांत. पूण आमी चुकता आत्मीक रितीन तयारी करूंक. आमी चुकता पवित्रपणी हातूंत भाग घेवंक. आमी चुकता ह्या संभ्रमा मुखांत जमत्या मुखांत देवाक महिमा दिवंक. आयले वार ही शिकोवन हांवें 2 फावटी आयकली. म्हज्या निमाण्या भयणीन म्हाका ती फॉरवर्ड केल्ली. फोटो आसा पाप साहेबाचो, ताळो आसा पाप साहेबाचो, आनी बरी शिकून. आनी त्या शिकोवणेंत खंयच्यो 3 संगती तुका सर्गाक व्हरतात म्हणल्या विशयांत बरो एक गूंड विवार दिला. भोव बरो गूंड विवार दिला. संवसारांतल्यो खंयच्योच इगर्ज्यो म्हणटात चर्चस म्हणटात तुका सर्गाक व्हरिनात. ओन्ली 3 churches will take you to heaven म्हणून तो तोळा सांगता. आनी ह्यो 3 पयस सभा मात्र तुका सर्गाक व्हरतात म्हणून. आनी खंयच्यो म्हणून स्टेप बाय स्टेप त्यो 3 पयस सभा विशयांत थंयसर विवार दिला. द चर्च ऑफ ट्रुथ, जी सभा सत प्रगट करता, सत मानून घेता आनी बेभिरांत नासतना देवाच्या उतर धैर्यान प्रगट करता, कांयच कॉम्प्रोमायज करनासतना कितें आसा कितें बरयलां तें दुखोवन दिया, दुकान आसतना रावोवन दी, उक्त्यान सांगता आनी लोकांक तयार करता तांचे पाताक सांडून देवाक वळखूंक. ती सभा तुका सर्गाक व्हरता. आनी दुसरी सभा जें कितें हांगा प्रगट जालां तें कार्या रुपार चर्च ऑफ सर्वीस. चर्च ऑफ सर्वीस म्हळ्यार जें कितें तूं आयकताय देवाचे उतार सत म्हूण मानून घेताय त्या सताक तूं साक्ष जावन जियेताय गे म्हणलें. तसल्यो करण्यो तूं करताय गे म्हणलें. दाखले दिल्यात. एक धर्म भयण ती येता घरांनी येता आनी केल्ले जमो केल्ले पयशात ते पिडेस्तांक खानाक कानगी वरवीगी हे तांकां जाय आसलें तें पुरा व्हरून येता.
आणि त्या जमो जाल्ल्या पयशांनी व्हड खाट्टोना ती बांदिना, बदलाक दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांत ती पावता. चर्च ऑफ सर्वीस. आणि तिसरी पवी सभा जावन आसा चर्च ऑफ इंटरसेशन. जी सभा खाली आपणे बाचाव जाल्यार पावना, सगळ्या संवसारांतल्या सर लोकांनी बाचाव जायचे म्हणून विनवणी करता निरंतरी. थंय वताळो पापसाहेबाचो ताळो एक दाखलो दिता. मीस भेटोवच्या पयलें ह्या जागा धिंबीर पडोवन सगळ्या संवसारा खातीर सर्वांच्या कितें म्हणटात परतोवण्या खातीर तांणी पाताक वळखून पाताक सांडून जेजू थंय परतोवच्या खातीर धिंबीर पडोवन मागणी करता. ह्यो 3 संगती मात्र तुका सर्गाक व्हरून पायतात म्हणून ह्या शिकोवण्यांत आसा. भोव बरी शिकोवन तदाळा म्हाका इल्लो कितें म्हणटात आत्मीक संतोश हांवें भोगलो. मनशान केल्या खंयच्याय सभे संवसांदो न्हय देखून मनशान केल्ल्या ना थंय दिल्यात खंयच्यो सभा कितें कितें करतात म्हणून. तातूंत कातोलीक सभे विशयान ती इगज माते विशयान ती जायतें थंय सांगलां. लोकांक कितें म्हणटात म्हळ्यार बेश्टोवच्या खातीर न्ही, लोकांक तिका वयर दवरच्या खातीर, लोकां तावन कितें म्हणटात शाबासकी जोडच्या खातीर. देवाचे उतार आमी कॉम्प्रोमायज करता गी म्हणल्या विशयान, लोकांक आमी संवसाराक व्हरता गी म्हणल्या विशयान. ह्या थोड्या सभे विशयान सांगलां प्रॉस्पॅरिटी कल्चर, खाली कुडीच्या गरजां खातीर, ह्या खाली तुका कितें म्हणटात संवसारांत ग्रेस काय आपणावच्या खातीर तुजी सभा तूं चलोवन आसा गी म्हणलें सवाल. ह्या शिकोवण्यान जायतें शिकोवंक आसा आमकां. देखून 2 पुटी हांवें आयकली गुंडायेन. देखून आज भावा भयणीनो जेजू संवसारांत आसलो 33 वर्सां वय पूण तो तांणी कितें म्हळें जो वांजेला वचो 17 आनी वोळ 14 आनी उपरांत 16 जेजू कितें म्हणटा जॉन 17:14 हांवें तांकां तुजो आदेश संदेश दिला आनी जसो हांव संवसार आसूं न्हय, जसो हांव संवसार आसूं न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. व्हडल्या भाव भयणीनो आमी संवसाराचे जाल्ल्या वेळार आमकां संवसारी संबंध, संवसारांतल्या मनशां समेत संबंध. पण हांगा जेजू कितें म्हणटा जसो हांव संवसार आसूं न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. जावं बरो जेजू संवसाराक आयिल्लो संवसार असो जावंक न्हय, पूण जेजू आपल्या शिसां विशयान ते सांगता तेय संवसाराचे न्हय. आनी त्याच वचून 9व्या वळीन ते जेजू म्हणटा जॉन 17:9 तांचे पासत हांव मागता, तांचे पासत हांव मागता, संवसारा पासत हांव मागना, संवसारा पासत हांव मागना. आतां संवसार म्हळ्यार खाली भौगोळीक संवसार न्ही, मनशांनी केल्लो संवसार. तांचे पासत हांव मागता पूण संवसारा पासत हांव मागना म्हणटा जेजू. कशें संवसारांत आसतना 33 वर्सां हांवें संवसारांत आसलो वय पूण तो संवसार असो न्हय म्हणटा जेजू. देखून त्याच वाचवरांत 15वी वळ जेजू कितें मागता आपल्याशी संपासो कितें म्हणून संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना पूण तांकां वायटांत राख म्हूण हांव मागता. संवसारांत आमी आसा वय संवसारांतलो काड आनी आमकां मंगला ग्रहाक व्हरून पावय म्हूण मागना. पूण संवसारांत आसता पर्यंत संवसाराक लाभदान नासतना चिटका नासतना आशय नासतना वायटांत राख म्हूण हांव मागता. वायटांत तांकां राख म्हूण हांव मागता. देखून हांवें तें कांतार केल्लें आशे नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो. आशे नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो. राजवट की पदवी तो खानाका आस्तबोधीक दिरवे सोदिनाका. राजवट के पदवी तो खानाका आस्तबोधीक वे सोदिनाका. पाठ कर या संवसाराक पाठ कर
पयस कर पयस कर देव साराक पयस कर लागींस देवातय सगळींच्या बापातय लागींस देवातय च्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार देखून आज आमची दिश्ट सरगार गिया संवसाराक आमकां असं विचारूंक जाय म्हाका थोडी तुमी मागण्यांत आसलेंत थोडी कोणी पिडेस जातना अशें तुमी दैर सांडटात गी रडटात गी रुदान करतात गी फादर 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 खंय गेलो तुजो म्हजो आमचो भावार्थ तो भावार्थांत आसा तो जेच्या एकवटांत आसा जेजू ताका आपयता जाल्यार ताका वचोंक तो तयार आसा बदलाक आमी तो पिडेस्त वचोंक तयार आसा पूण आमी ताका पाटीन दवरूंक पळयता हांगा भावार्थांत आसलेली आमी थोडी आमच्या भावार्थाची परिक्षा ती सांगताना आमी सांगता घडये घडये आमी सर्गाक लागीं न्ही पोंडाक म्हणून पूण कित्याक मागीर आमच्या मतींत येता तो पिडेस्त जालो ती पिडेस्त जाली अयो यो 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 कितें अक्लास कित्याक ह्या पिड्या वरवीं ताका कश्टांतलें पिड्यांतलें ह्या संवसाराच्या गुलामपणांतलें आनी सर तरेच्या पथकाच्या वडण्यांतलें वस्यांतलें देव निवारता जाल्यार तो भागी ती भागी तिका रावंक मागा नाका तुगे वसोंक मागा न्ही पोंडाक सर्गाक ह्या फुडां कोणी तशें आसतना तुमी देवाची कुशी जावं म्हणून मागा म्हणून म्हाका फोन करा न्ही भियान कवचेन रोडोन रुदान करून फादर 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 दिमेर पडा हात वयर काडा कित्याक म्हळ्यार भावा भयणीनो देवाचें उतर इतलें आयकल्ल्या उपरांत जेजू संवसारांत आसतना आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लोक ताका संवसाराचो करूंक पळयता ताजो संबंध आवय कडेन ताजो संबंध बापाय कडेन ताजो संबंध भावा कडेन ताजो संबंध भयणी कडेन दवर न्हू तो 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 म्हणून पण देवाक वळखलो खरो विश्वास या भक्त संवसारी संबंध दवरिना देवा स्वयं पयलो संबंध दवरता आज तुमकां शिकोवन आयकताना ती कितें म्हणटात भिरांत उपजोवंक पुरो पूण आज कळना तुका निमाण्या दिसा कळटा येताना आयला एकलो येताना कोण येता तुवें सांगा म्हजी मोडलें कोण येना त्या वेळार देवूंक सांगात खबर जाली जेनी मोजे या फुडां या संवसारांत म्हजें मोडलें कोण येना या वेळार देवूंक सांगात खबर जाली जेनी मोजे या फुडां या ना आवय ना बापोय सणला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना आवय ना बापोय सणला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजें मोडलें कोण येनात ह्या वेळार देवूंक सांगात खबर जाली जिनी मोजे या फुडां या संवसारांत खबर जाली जिनी मोजे या फुडां फाटल्या 25 वर्सांत हांव म्हज्याच मायगांवांत हांव आसा तुमी जाणात ह्या फाटल्या 25 वर्सांनी म्हज्या कुटुंबाक जावं सैऱ्यांक जावं शेजाऱ्यांक जावं इश्टांक जावं कोणाक साव लागीं सरोंक ना आनी सरचो ना तुमी चिंतून पुरो वो कितें आबा विशेश मनीस हेच म्हज्या मायगांवांत हांव आसा कोणाचो असो मान आपणाय नासतना या आशे नासतना कोणाय येता कितें कितें म्हणटात वडवीक आशे नासतना देखून हें काम कश्टांचें वय पूण हें सत म्हाका उगडाप्यान जालां देखून म्हाका हें काम सुलाबायचें आनी जेजू तेंच करनासलो भाव भयणीन आपल्याच मायगांवांत तो आसलो कोणाय तावन ताका शाबासकी मेळूंक ना बदलाक ताका तिरस्कार मेळ्ळो म्हणटा देवाचे उतार तें वयर कितें पळयलां माथेवाचो मांजेल आनी अवस्वर 13
आनी वळ 53 ते वयर कितें बरयलां नसरेतान जेसूक मेळिल्ली निराकर नजारेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी निराकरणी म्हळ्यार तिरस्कार देखीक सोम्याच्या सेवेंत आसल्यार तुका तुजीच तिरस्कार करता जाल्यार तुवें खंय भिवची गरज ना ह्या विशयान चिंता करची गरज ना खरेंच तूं सोम्याच्या सेवेंत आसाय तुजीच कहाशा जावं बरो बायल या तुजो गो या तुजी भुरगीं तुजो तिरस्कार करतात हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गो परगांवांत आसलो हांगा बायल गांवांत आसली आनी कळनासतना ती रेतीक येतली आतां बशी येवन आसा ती गोवान सांगलें खंय तुवें थंय गेल्यार हांव घरा येना तुवें म्हज्या सांगात रावंक साथ दिना हांव तुका सोडटां गोवान बेश्टायलें बायलेक आनी तिणें कितें जाप दिली तुवें सोडल्यार हांव म्हज्या जेजूक हांव सोडिना संवसार येवच्या पयलीं हांव आसतलें ताजे समें वय मू संवसार सांडल्या उपरांत हांवें आसचें ताजे समें वय मू तूं आयिल्लो म्हज्या सांगाता संवसार सांडून येता तूं येता म्हज्या सांगाता तूं सांगाता रावल्या तुजी हांव सेवा करता तुका कांय भास दिल्या आनी तुका सांगाता रावंक ना जाल्यार ती तुजी खुशी धैर्य पळया त्या स्त्रियेचें भावार्थ पळया त्या भयणीस तुमी तशें करा म्हणून हांव सांगना सोम्याक वळखो न्ही तुमी वेगळा सर दिवचो न्ही तुमी ह्या डायवर्स दिवचो न्ही या तुमी कितें म्हणजे वेगळ्या सरची चीट दिवन हांव जेजूचो जालो हांव जेजूची जालें आनी देखून तूं तुका तुजी वाट पळय म्हणचें न्ही म्हळ्यार तूं जेजूक लागीं सरतना कोणेय तुजो तिरस्कार केला तर तुवें त्या विशयांत गण्य करचें न्ही जेजूक ताज्यात संत गांवांत माय गांवांत ताजो तिरस्कार जाताना कितें म्हणटा ऐका ह्यो ओपारी सांगून जातस जेजू थंयसो भायर सन गेलो आनी आपल्या माय शहराक पाटी आयलो थंय ताच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवण आयकून वेचमीत जाल्लो लोक म्हणटालो खंय तावन हाका ही जाणवाय ताच्या माय गांवांत तो शिकोवन दिता आतां ऐका देवान विसलेल्या सेवकाक काल थोडीं येतात रेजेर हांव पळयतां थोडी मिशनरी म्हणटात त्या मिशनरी गांवांत ती मिशनरी वावर करनासात पूण गांवाक आयिल्ल्या वेळार ती पुराय रेजेर येतात म्हळ्यार कितें म्हणटा पिकनिकाक आयिल्ल्या वय की निंगे पळया सोम्याचे सेवाकच तांच्या खंय कुटुंबाच्या ह्या मेळून गेल्ल्या वेळार ते येता सैरे जावन म्हणल्या बरी ह्या पिकनिकाक गेल्ल्या बरी पण हांगा जेजू तसो येवना आपल्या माय गांवांत आयलो आनी आपल्या माय गांवांत तो सिनागोगांत ताणें दिल्ली शिकोवण आयकून शिकोवंक लागलो आमच्याच माय गांवांत आमच्याच पिरगजेंत म्हजे अर्दे उपरांत जायते फावटी म्हाका अवकाश मेळिल्ले रेती दिवंक अवकाश मेळिल्लो 5 दिसांची रेती दिवंक अवकाश मेळिल्लो मात न्ही हरियपटी रजेर आयिल्ल्या वेळार थंयसर मात्र न्ही आमच्या पयलें रेतीर मंदीर सुरू जाल्ल्या तावन आमच्या मुल्की पिरगजेंती हरय कांयच तरा म्हणल्या बरी म्हाका अवकाश आसलो आनी त्या म्हाका सांगात कोणी नासले आसलो जाल्यार एकलो तिका प्रायवंत पाद्र्या पळय तो तितलो आनी तो आत्मीक संगतीनी तितलो हे नासलो मेतेर जावन नासलो न्ही केवळ रेतीर मंदिरांत पिरगजेंसयत त्या वेळा म्हजो माय गांव म्हणून म्हजी पिरगज म्हणून म्हाका वळखलो लोक म्हणून हांव म्हज्या मतीक येनातलें एकच म्हज्या मतीक येतलें देवान तुका विंचला वस आनी परगट कर देखून वडली भावा आनी सांगलें न्ही ताच्या घरा आयिल्ल्या वेळार भाव या भयणी तांचे कितें समस्या घेवन तांची कितें कंत घेवन तो बसता आनी तांकां देवाचे उतार दिता आमच्या विनवण्याच्या तो मागण्या तिकली बहीण आसा आज येवना ती बहीण फ्लाविया आयल्या येवना ती केदां विनवण्याच्या वेळार तिच्या तोटांत काम करूंक आयल्या अनुभव वाडट्यांक क्रिस्तांवांक सयत तांची कंती विसरतना तक्षण ती देवाचे उतार दिता तांचो भावार्थ जेजूचेर दवरूंक को जेजूक उलो मारूंक को जेजूक सतमानूंक आपलोच लोक तिजो तिरस्कार करूंक पुरो ताज्या कुटुंबाची तिच्या कुटुंबाचींच तिजी सैरीं धैरीं भाव भयणी शेजारचीं तिजो तिरस्कार करूंक पुरो पूण जेजून तुजो तिरस्कार करूंक ना तुवें जेजूचो तिरस्कार केला गी म्हणल्यार सवाल तुका लोक कितें म्हणटा शिकोवन आयकल्या बरें विचमेत पावता खंय वचून शिकोवन आयलो बाबा खंयच्यो जानवाय हाका पळय पळय कशें उद्गारता पळय लोक खंय ताव नाका ही जाणवाय खंय ताव नाका ही जानवाय आनी असर्या करची ही पदवी मात न्ही असर्या करची पदवी हो सुतार असो पूत न्ही तसलें म्हणल्या उपरांत
कोणा कंपेर केला? वो आमचो न्ही. मोरी म्हणटात सुतारे असो पूत न्ही. मोरी म्हणटात ही ताची आवय न्ही. मोरी असो पूत न्ही, जुज असो पूत न्ही. मात्र नाही पण आणखी दुसऱ्या सांगता ताजो संबंध जाकोब, जुजे, सिमाव आणि जूद हाचे भाव न्ही. आकाशली जन्म तांकां कित्याक न्ही? हे ताजे भाव न्ही. हाच्यो भयणी सकट आकाशली ती उर्बा आवयक ना बापायक ना आनी तांचो पूत न्ही. वो सगळ्यांना सहज हापां करता. हाजे भाव कित्याक करनात? सवालां पळया. तांच्या मतीन तसलें सवालां उपजची आसली. कित्याक जेजून ताका आसताना संवसारांत आसतना संवसारांत विंगड केला आनी बापा आसता ताका ताणें एकवटायला. हें गरजेचें भाव भयणीनो. तुजो संबंध कोणा कडेन आसा जाय. संवसारांत तुजो संबंध आसा जाल्यार तुजी उलोवणी संवसाराचें, तुजी साली संवसाराची, मात न्ही तुजी कामां संवसाराची, मात न्ही तुवें पाळच्यो रिती रिवाज्यो हे संवसाराच्यो. आमी वाचता न्ही मार्काच्या एवांजलांत अवस्वर 7 वळ 8 आनी 9 कितें म्हणटा? मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 and 9. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. देवाची शिकोवण, ह्या देवाचे उपादेश, देवाचे कितें म्हणटात नियमां तुमी सोडल्यात आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. आज तेंच न्ही संवसारांत आमी पळयता. देवाचे वता देगेक दवरन, देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता तें आमकां आयकूंक नाका. मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज्यो, कायदे कानून, नियमां पाळूंक आमी लोकांक उलो दिता. वास मुखार. हाच्यो भयणी सकट न्ही तेंच मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 and 9. उपरा मुंदारून तो म्हणालो वय तुमच्या रिती रिवाजाचे संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश हिकमतेन तुम्ही बगलेक दवरतात. न्ही आज पळया न्ही आमच्या भोंवरी, आमच्या समाजांत जावं दी, आमच्या संस्थांनी, आमच्या सभेंत कितें जाता? थंय आयिल्ल्यांनी पुराय कितें म्हणटात केल्ल्यो त्यो रिती गी रिवाज्यो गी कायदे कानूनां. आतां मोंती फेस्त म्हणटात म्हणजे पवित्र पुस्तकांत आसा गी मोंती फेस्त. केरळांत आसा गी मोंती फेस्त, आंध्रांत आसा गी, तामिळनाडांत आसा गी, गोंयांत आसा गी. ह्या गोंयांत आसलें पर पातोळेचें फेस्त हेरां जाग्यार आसा गी. हें मोंती फेस्त खंय जावन आयलें? आमच्या फारंगी पेट थंय जावन आयलें. माउंट मेरी जावन कोण हिंग एकल्यान सुरू केल्लें आनी दुसऱ्यानी मुखारसून व्हेलें. हें मुखारसून वेता पूण कितें जेजून हांगा स्थापन केल्लें, ह्या जेजून आमकां दाखोवन दिलें तें आमी सोडलां. देखून देवाचें उतर सारकें सांगता, देवाचे उपादेश तुमी सांडून मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज्यो तुमी धरल्यात. देखून त्या 6 वरांत 6 आणि 7 कितें म्हणटा आयका. पयलींची वळ 6 आणि 7 इसाया प्रवाद्या मुखांत कितें म्हणलें? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो कापाट्यानो सहज ते इसाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद कन म्हणलें, ही परसा आपल्या वंटांनी म्हाका होगलाप दिता. खाली वंटांनी मात्र होगलाप दिता. तरी तांचे काळीस म्हजे तावन साहित्य पयस सरल सरल मात दिसता आमकां. हर एक वर्सा सरल, हर एका दाबाजांत, हर एका संभ्रमांत, हर एक आचरणांत, हर एक पुटी सांगता म्हणटा सरल मात बायलें. रिती रिवाज्यो संस्कार म्हणटा आमी. देखून आपल्या तोंडांनी मात्र होगलाप दितात. तरी तांचे काळीस म्हजे तावन साहित्य पयस आसा. काळीस पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें करी शिकोण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. व्यर्थ आमी खाली तोंडा उतराक आमी करता. सकणांनी सांगलें तुका जय म्हणटा तुवें जय म्हणटा. तो काळ जाता येवन जाल्यार तुजें जय कालें काय कालें. इंदिरा गांधी आयिल्ल्या वेळार ती कारांत बसतना एकलो लागीं गेलो खंय तिका हात दिवंक. त्या ताजो हात दाराच्या इड्यांत शिरकालो खंय. काय काय येना काय काय म्हणटा थंय जय जय म्हणलें खंय. तुमी आसतात. देखून हांगा कितें म्हणटात परत्यान वाचती वळ 7वी वळ ही परजा
व्यर्थतांनी म्हजें भजन करचें व्यर्थतांनी म्हजें भजन करचें खरी शिकोण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देखून आज कितें म्हणटा बाय हार्ट जावन वचो काले म्हणटात गुंपिनेल्ली गोविंद जावन वचो. देखून आज आमकां कितले अवकाश आसात. आदल्या शुक्रार हांगासर वयमू 3 वरां 1 वर तावन 3-4 वरां पर्यंत काळजाच्या गुंड्या तावन न्हय खंयचे बूक वापरून महात्मे विनवणीच्या मागण्यांत ती सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 4 दीस तुज्या काळजांत कितें आसा तें भायर येचें. स्तुती करताना जावन दे या काकळूत मागताना जावन दे या ती बसवणी उडास करताना जावन दे या कोणा खातीर मागताना जावन दे या खरें तूं सगळ्या काळजा मनान सक्तीन आत्म्यान ताजें आराधन करताना जावन दे. पवित्रपण भगवंतपण भक्तीपण न्ही. कोणी तशें मागता तुका म्हाकाय तशेंच मागत न्ही. त्या धाड मात ताका मानू आतां कोणाक देवाक. आनी जेजू तें करनासलो न्ही कोणाचे कितें म्हणटात शाबासकी जोडचे खातीर कोणाक तावन एक ताळयो मेळचे जोडचे खातीर. देखून लोकांनी ताचो तिरस्कार केलो पूण लोकांच्या शाबासके खातीर तो वावूर नातलो. सांग पावल जालें तशेंच गलातकारां बरोवन तोच सांगता न्ही आवस्वर 1 वेळ 10 कोणाक मानवंक हांव पळयता म्हूण चिंतात तुमी. ऐका तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता. कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो दिसता. मनशाक की देवाक. हांव कितें मनशाची शाबासकी सोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. देखून देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली. देखून ताका मानूंक तुजें गायन जावं दे तुजें संगीत जावं दे तुजें मागणें जावं दे तुजी भक्त भावार्थ पातयेनी विश्वास जावं दे तुवें एक उबें रावन हात उबारचें जावं दी या दोळे धांपून हात जोडचें जावं दी या दिंबेर पडोवन मागचें जावं दी या येवन सर पडोवन हांगासर साश्टांग पडचें जावं दी. कोणाक मानवांचे खातीर जेजू तेंकां नासलो न्ही लोकांचे शाबासकी जोडून. ताच्याच गांवांत ताचो तिरस्कार जाता. देखून जेजू कितें म्हणटा आतां पाटी वसायच्या शुभ वर्तमानेक अशें ताका तांणी नाकारलो देखून जेजून तांकां सांगलें प्रावाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना. पण जेजू सांगता देवाच्या मनशाक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना पूण आपल्या माय गांवांत आपल्या कुटुंबांत आपल्या शेजारा आनी काशा कुटुंबान मात्र ताका तो मेळना आनी गरजे ना. म्हाका कुटुंबांत कोणी मान दिनात गौरव दिनात म्हण मतीन दवरनाकात. ते पयत पुस्तकांत बरयलां मेळना गरजे ना. तुका विसला कुटुंबा खातीर न्ही तुका विसला तुज्या सैऱ्यां खातीर न्ही तुका विसला तुज्या इश्टां खातीर न्ही तुका विसला कोत्याक वसोपजांचे शीस करा पवित्र स्नान दे असं हांव तुमचे सांगत आतां आनी सदा. देखून 31 वर्सांनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सांद्यांक सैऱ्यांक जावं दे या म्हज्या वळखीच्यांक जावं आनी कोणाक मेळिल्ल्यांक हे दोळ पर्यंत हांव हांगा सांगून येया एक फावटी म्हजी शिकोण आयका म्हणून कोणाक वत्ता येना. पूण तुमी पळय उर्बेन येतात उमेदीन येतात धांवन येतात पावस म्हण लेखी नासतना. देखून ही सेवा जेजून कोणा खातीर म्हणून ती तुका विंचून काडलां तांचे खातीर. पितृ कितें म्हणालो जेजू तूं म्हजो मोग करताय की म्हणटना हांव तुजो मोग करता म्हण तूं जावनाय म्हणटना तर सरे म्हज्या शेळयांक. देखून जेजू त्या विशयान कांयच ना सीदा सांगता वय आपल्या माय गांवांत आपल्या कुटुंबांत ताका मान मेळना.
आनी गरजेना आणि तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड आसार्यां केली ना. आनी देखून पळय आनी कित्याक आसार्यां जायनात तांकां भावार्थ ना. तूं आमचो न्हय रे. पळय इंग्लिशांत एक सांगणी आसा फॅमिलियारिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट म्हणून. जितलो तूं वळखीचो जावं परी एका सेवाकाक या कोणाक देखून सेवाकांनी हेरांच्या वळखीत पयस आसचें बरें. कित्याक चड तुमकां सेवाकाची वळख जाल्यार तुमकां कांय फायदो ना. सेवाका मुखांत कोणाची वळख जायची ते धाड तुमकां फायदो. समजता तुका हांव कितलीं वर्सां जावन भोवमान सेवाकांक लागीं सरनाकात. सकाळीं सकाळीं ही भयण म्हजे सशें येयली नांव नाका आनी म्हणाली आज म्हजो जल्मा दीस तिका हांवें बरें मागलें. आनी तिणें आनी एका भयणीक हांगा आपोवन हाडिल्ली. ताज्या पयलीं फोनार जायते पटी त्या भयणीन म्हाका फोन कर दिसांनी म्हजे खातीर म्हाका ती आसा गोंयांत. आनी आज म्हाका खबर मेळ्ळी ही भयण म्हाका सांगता ती आतां ICUंत आसा. तिका हांगा येवच्या वस्ते रितीन भाग घेवंक जाय आसलें दोगांयकी सांगाता. पूण ह्या भयणीन म्हळें हांगा आदले पटी आयिल्ल्या उपरांत हांगा सगळो दीस रितीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर ती म्हणटा की म्हाका त्या पाद्र्या पासोशी आपोवन व्हरू. ताजे कडनं मागणें कर. ती वचून पळयता युट्यूबार आनी एका सेवाकाची म्हाका ताजे सशी पटी आपोवन व्हरू. आनी भयण म्हणटा ताजे पयलीं ह्या भावाची वळख जावच्या पयलीं त्या भावाची पळय लोक हारी हारीन येतलो पळय त्या भावाक आयकूंक आतां कोणी वचना त्या भावा सरशी व्हरू. कितले जण सेवाक आसात तितल्या सेवाका सरशी म्हाका आपोवन व्हर म्हणटा. खंय वचून कशी व्हरता खंय वचाजे कोणाक मेळाजे कोणाक आयकाजे. देखून आज आमकां सम इतलो ल्हान केल्यार मात जाता बाबा आनी ताका उंच उबारल्यार मात्र. जुआं बाप्तिस्तान ताजे तशें आयिल्ल्यांक जेजूची वळख दिली. हळे तो आयला आपले हळे देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा तो न्ही हांव ताजे सशें धाडलें. जुआंचे दोगी शिस जुआंक सोडटात आनी जेजू फाटल्यान येतात. देखून आज हर एका सेवाकान तितून पर्यंत आदल्या हप्त्यांत आमकां ती शिकोवन मेळ्ळी न्ही. तुमी कोणा सोय कितें जावंक सोदता जाल्यार धनी जावंक सोदता जाल्यार तांणी कितें जायची साकोर जायची म्हूण. आनी जेजू जालो साकोर ह्या संवसारांत. हांवें तुमच्या मेस्त्रीन सेवा केली तर तुमी म्हजी देग जाय म्हणून एकामेकाचे पांय धुय जाय म्हणून. देखून जेजून तशें म्हणटाना कितें जालें मुखार आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड आसार्यां केली ना. आतां सबारपटी जावं पळय हांगा आत्मीक रितीन जायतीं अजापान जातात आमी पळयता. न्ही जिनी बदलली व्हडले अजाप पळय की न्ही भक्त वाडयल्ली अजाप पळय की न्ही. भावार्थ सोडिल्लो अजाप पळय की न्ही. आमचो संबंद सारको जालो अजाप पळय की न्ही. काळोखा फाट करून उजवाडाक आयिल्लीं अजाप पळय की न्ही. पूण थंयसर खंयची अजापां जावना कित्याक तांकां भावार्थ नातलो. आतां भावार्थ सेवाकाचेर की भावार्थ जेजूचेर आनी जेजूचे भावार्थ केदाळ येता ताजे उतार स्विकार केल्ल्या वेळार होता तुजे हांव आयकता होता तुजें हांव सतमान होता तुजें हांव आयकता होता तुजें हांव सतमानता. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 4:22-20 आयका. थंय जेजू आनी दोन थंय दाखले दिता. लुकास वांजेला वचो 4:22-26 पर्यंत 26. थंय आसले सकडी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती अपुरबायेची उतरां आयकून विस्मीत जातले. ते म्हणटले सबारपुटी आमी विस्मीत पावता. हांगा सबाजान येतात आनी वेतात ते विस्मीत पावतात. भावानी दिवची शिकोवण आयकतना कांय ते शिकोवनात ते अनपाड जाल्यार अशी शिकोवन विस्मीत पावतात. विस्मीत पावच्यात कांय वटपण ना भाव भयणीनो स्विकार करच्यांत. मागीर हे सवाल उपजाचे तर ह्या भावाक जेजू सत मानलेल्या बरी ही जाणवाय ताका देवान दिल्या तर हांवें ह्या भावा बरी सत मानल्यार म्हाका देव दिवं सोनांगी म्हणल्यार सवाल उपजायचे. तोय मनीसान करूंक शकता जाल्यार हांव कित्याक करूंक शकना म्हणल्यार सवाल उपजायचे.
हांगासल्या तुमकां वडोली भावान उल्लेख केलो. कित्याक म्हळ्यार एक वर तरी हांव ह्या हप्त्यान 2 दीस म्हाका जावं ना, आमचें रेकॉर्डिंग आसलें देखून. हांव हर एक दीस एक वर म्हणी वचून तांच्या भावान सांगता पळय थंय म्हयन्या सांगता मेळटा हांव मिनोणच्या मागणी अशें ती चलोन व्हरतात गे. हांवें तांकां विंचून काडूंक ना, तांच्या ग्रुपा भितरच तांणीच विंचून काडिल्लें. आनी आज ती अशें सगळ्या सभेक चलोन व्हरूंक शकतात गे. हांव तूं विजमीत पावता. कसले उर्बा आनी कसले कितें म्हणटात कसले भक्त, कसलो एक भावार्थ, कसलें एक समर्पण. तशें म्हणटाना साबार जाणी उसारलें आसा थंयसर मागण्या वेळार हें देणें आसा म्हूण म्हाका कळीत नासलें. कित्याक अवकाश संदर्भ नासलें देखून. आतां तांकां तें देणें आसा म्हूण कळीत जालां. मात्र न्ही तें देवान दिल्लें देणें ती ताज्या मना खातीर महिमे खातीर ती वापरून आसात, गळसून आसात. तांकां पळयतना तांकां आयकतना हेरांक आतां ती विनोन आसल्या हेरांक आतां तुमच्या मतीन ती सवाल उपजा जाय. ही भयण चलोन व्हरता, तो भाव चलोन व्हरता, हांवें कित्याक चलोन व्हरूंक नसो. तुमी खुशी वरीच जाय. आनी एक हप्त्यांत ह्या दोगांय भयणीक ह्या दोगांय भावांक सांगून ना आज हांव चलोन व्हरता तुमीच तांकां सांगून तुमी चलोन व्हरी जाय. हांव विसरून काडिना. जेजू तुमच्या मतीन घालता तेच ना तुमकां वय जेजून म्हाका विंचून काडला, जेजून म्हाका धैर्य दिला, जेजून म्हाका आज भावार्थ म्हजो सडयला वाडयला. मात न्ही हांवें अशेंच हांगासर ह्या म्हज्या भावा भयणीक चलोन व्हेल्यार हेर जाग्यांनी म्हज्या कुटुंबांत आनी खंयसर म्हाका अवकाश मेळटा थंयसर हांवें चलोन व्हरयेत म्हणलें एक चिंता. पळया न्ही तरबेती विंगड तरबेती गरजा गे. तरबेती दिता पवित्र आत्मो, तरबेती दिता आमी तयार आसा. तर थंय तो तयार आसा. सामुएलान कितें म्हळें? उलय उलय सोम्या आयकात आसा कोर तुजो. उलय उलय सोम्या आयकात आसा कोर तुजो. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तुजी कुशी पाळूंक तयार. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तुजी कुशी पाळूंक. आतां 2 संगती सांगात वचनात. म्हाका संवसार ही जाय, म्हाका संवसारांतलो संबंद जाय, म्हाका सोम्याची सेवा करूंक जाय, दोनी सांगात वचनात. लुकाच्या वांजेलांत वचून 21 वळू 30 आनी 4 तो 30 आनी 6 पर्यंत ऐका. लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 to 36 कितें म्हणटा जेजू? तुमचेर 17 एसो दोळो दवरा. तुमचेर 17 एसो दोळो दवरा. फेस्ता मारच्या ताळे थंय सभा आसा, थंय संभ्रम आसा, थंय आचरण आसा. पेस्ता मारच्यांत आमाल पिवानांत आनी हे जिनियेच्या राटावळींनी आनी हेर जिनियेच्या राटावळींनी बायली कितें म्हणटा सोबोंगी वेदी सोबोंगी आनी कितें बायलें सगळें आचरण करूंक गी. बायलें कितें मांडावळ पळोवंक गी. जिनेच्या हेर राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डीं जातीत. त्या कामान तुमी चड आनी चड मेथड जाताना तुमची अंतस्करणां दाड्डीं जातात. आतां हांवूय जर तर हें काम सोडन आतां बायलीं कामां मात्र करता. तुमी कशें आसात न्ही, हांगा कशें विंचून काडलेले आसात न्ही, ते चलोन व्हरतात म्हणून 1 म्हयनो जर तर हांव हें काम सोडन हांव भायलीं कामां करता जाल्यार म्हजें अंतस्करण दाड्ड जाता, म्हजें मन दाड्ड जाता, मात म्हजी चिंता बी दाड्ड जाता, सगळें दाड्ड जाता. देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. तुमची अंतस्करणां दाड्डीं जातीत आनी तो दीस चिंतिनातलेल्या वेळार पास पडलेले बरी तुमचेर येत. पळया न्ही येत. अवचित कितलीं मरणां जावन आसात. जर तर ती सोम्याच्या सेवेंत आसलें, सोम्याच्या एकवटांत आसलें, सोम्याच्या मोगांत आसलें, सोम्याच्या उजवाडांत जीवन आसलें, आयल्यार कांय फरक पडना. एक घडी मात्र वडोल भावान सांगलें न्ही मरण कुडीचें तुका आसा, म्हाका आसा, हर एकल्याक आसा. पण आत्म्याचें मरण तुका आसा जाल्यार ताजे उपरांत तुका कांयच कितें म्हणटात त्या मरणाचे जैत व्हरूंक वाटच ना. देखून सोम्याक वळख काडलें न्ही, सोम्याच्या सेवेंत आसल्यान केदीं कसं संवसाराचें जावचें न्ही. लुका वाचून 9:5 सांगता न्ही सगळो संवसार तूं जिखताय, तुजो आत्मो तूं वगडायताय, कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतर ऐका. लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलोच म्हणया. सगळो संसार जोडलो म्हणया. हातूं तर ताका कितें फायदो? हा संवसारांतल्या मनशाक चीच चिंता. उठल्या घडी तो न्हिदोंक येता पर्यंत संवसार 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 संवसाराचीच
कंत पूण जुवांच्या पहिल्या पत्रां वचून 2:15-17 सांगला न्ही 1 John chapter 2 verse 15 to 17 हो संवसार अंतरता ऐका ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाका देखून संवसाराक बोला नाकात जेजू संवसारांत आसलो पूण संवसार असो न्हय म्हणटा तो ते शिष्य संवसारांत आसले पूण संवसाराचे तांकां खाड म्हणून मागिना संवसारांत ताका राख म्हणून मागता म्हणलो न्ही ते तुमचे उडास काडचे पूण हांगा कितें म्हणटा ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाका खंयच्या वस्तूंक बोला नाकात आमी आमच्या संवसारी वस्तूंक आमी बोल्ल्यार बावयना आमी संवसाराचे गुलाम जाता आज म्हाका हें खावंक जाय तें खावंक जाय तें न्हेसोंक जाय हें न्हेसोंक जाय तें वचोंक जाय हांगा वचोंक जाय तें पळोवंक जाय हें पळोवंक जाय तें आयकोंक जाय हें आयकोंक जाय ताका मेळोंक जाय हाका मेळोंक जाय बाबा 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 जितली आमची इश्ट आसा संवसाराची तितली आमी पयस सरता देवाता आनी आज संवसाराची इश्ट आसात म्हळ्यार तुमी वचून मेळचे न्ही आज फोनारच बाबा फोनारच हाची वळख ताची वळख हांची वळख तांची वळख उडयली भावान सांगलें न्ही वळख आज कुटुंबात संबंध तुटला कित्याक मोबायला सोबत संबंध सगळ्याक आनी मोबायला मुखांतर आमी कोणा कोणा कडेन खंय पयसो आसल्या कडेन दोळ्यांक दिसा नासलेल्या कडेन वळख नासलेल्या कडेन आमी संबंध दवरना आसा पूण त्या मोबायलान आमकां देवा कडेन संबंध जोडूंक आनी कितें शिकोवंक ना पूण हांगा तुमकां जाल्यार एक वाट उक्ती जाल्या थंय विनवणेच्या हातूं थोडी उक्त्यान मागतात सो मी मोबायल उक्तें करतना म्हाका तुजें उतर आयकता थोडे पुटी देंवन सर म्हाका नाटता वडटा उक्त्यान ती स्विकार करतात आनी सूख वळखतात आनी काकळूत मागतात खंडीत जावन त्या घडये तांकां करपा लागता तशें मागून ती घरा गेल्ल्या उपरांत ते मोबायल ते देवाचें उतर आयकत आसतना तांणी मागल्लें तें मागणें तांणी जोडुल्ली ती काकळूत तांच्या उडासाक येताना खंडीत जावन मागीर चड आनी चड देवाचें उतर आयकूंकच वाट उक्ती जाता तेंच मोबायल जे मोबायल तुका देवाच्यान पयस करतलें तेंच मोबायल तुका देवा सशी हाडटलें जर तर देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें तूं समजताय तर मुखार वास जो कोण संसाराचो मोग करता कोण संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना बापाचो मोग ना संसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो आतां हे रक्त मांसाक संबंध जाल्ले हो संसार तुका कितें करता रक्त मांसाचो गुलाम करता कितें पळयचें कितें आयकचें कितें उलयचें कितें साकाचें कितें खायचें कितें पियेचें कितें आपटचें कितें हाडीचें कितें व्हरीचें कितें दवरीचें हें खंय वसाचें हो संसार तुका कित्याक संसाराचो अधिपती कोण ताचें पयलें काम कितें तुका संसाराचो गुलाम करचें जेजूक ताणें म्हणून आहे लुकास 4:5-6 हें सगळें तुका दिता तूं खाली म्हाका नमस्कार कर सगळो संसार तुजो वैभव तुजो राजवटकी तुजी पदवी तुजी अधिकार तुजो जें कितें संवसारांत पळयताय तूं हळे सगळ वैभव असो मेत्त दाखोवन म्हणटा खंय ऐका उपरांत देवसरान ताका वयर रुपान व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची राज्यां दाखोवन राज्यां राष्ट्रां दाखयता ह्या सर्वचो अधिकार तुका दिता आनी ताचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडटा अधिकारी दिता वैभव दिता कित्याक आतां म्हजे अधीन आसा तुवें खाली कितें करीचें मुखार वास आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिव्येत तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार संवसारांत लोक ताका नमस्कार करून संवसार आपणयता पूण तशेल्यांची गत कितें जाल्या म्हण तुमी पळयतात न्ही कितलो काळ पर्यंत हाका लुटून ताका लुटून ताका अन्याय करन हाका अन्याय करन ताच्या आपारसून हाच्या आपारसून ह्या दिसान तुमी पळयतात न्ही सगळ्या रानांत उस्तितात सगळो दीस सकाळ सांज पर्यंत आतां जायते उस्तूंक आसा 2-3 म्हयने म्हणसर काम चलतलें उस्तूंकचें पूण एका काळार तांणी चिंतलें सगळें जालें कोणाक कळत ना पूण काळ येतालो हांवें सांगलां आपोरचें शिकोवन कर्मा फाला पूण तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकल्ल्याक हांगा धर्मा फाला धर्मा न्ही हें म्हळ्यार सत्य फाला मुखार वास आनी कळा हो संवसार ताचे वंदन्यो संसार आनी ताचे वंदवणी अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा जेजू संवसाराची इटकालो कितें जेजून बापाची खुशी केली देखून तो सोंसनाक उरलें खंय आसा तें रायप संवसारांत आसतना तसो राय कितें रायपण कितें अधिकार कितें पदवी कितें राजवट कितें बाबा थोड्यांच्या विशयांत आयकता
सगळो संवसार तांणी तांचो करून घेतलो पूण आज खंय आसात ते पण जेजू संवसाराक पयस सरलो आज ससनाच्या ससनाक महिमेंत बरो दिल्ले न्ही ते मुकुट जैताचो मुकुट नितीवंतपणाचो मुकुट महिमेचो मुकुट जिविताचो मुकुट कृपेचो मुकुट आज जेजून ताकाच ताणें ह्या संवसाराक ताणें पयस केलो देखून संवसारांतलो संबंद ताणें पयस दवरलो देखून पयस दवरलो म्हणटा तांचो दुस्मान जावना ते जेजू दुस्मान जालो गे आपल्या आवयचो आनी बापायचो लुकाच्या वांजेलांचो असो 2:40 आनी 6 पर्यंत तो प्रायक येताना तो बुद्धी प्रकाशाक येताना पळय कशें बापा समेत ताचो संबंद तो घट करून घेता आनी कितें म्हणटा आपल्या आवयक आनी बापायक लूक चॅप्टर 2:46 तावन 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो शिकोणदारामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवाला घालनासलो आनी ताजी सवाला जापी आयकल्ले समेज ताजे जाणटिका एक विस्मीत जाली पळया 12 वर्सांच्या परस ताजी जाणवाय पळया हांगा तो वट जाल्ल्या उपरांत शेनोगांत आतां आमी आयकलें ताजी शिकोण आयकून ताका विस्मीत पावले तो 12 वर्सांचोच आसतना ताच्या जाणटिकायची जाप आयकून ताच्या जाणटिकायेक विस्मीत जाले ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तुजो बाप आनी हांव वटखंती तुका सोदून आसले आवय बापायक इच्च कंत पूण जेजू कितें म्हणालो ताणें जाप दिली ताणें जेजून दिल्ली जापी कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्या तुमची भुरगीं जर तर जेजू बरी बापाच्या घरांत आसा बापाच्या सेवेंत आसा तुमी कंत करची गरज ना तुमी तांचे पासून सोदची गरज ना कित्याक म्हणून तुमी ताची पयलींची वळ कितें वाचली तुवें कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण आज आवय बापायक तांची भुरगीं खंय आसल्यार व्हडली इगोजेंत आसूं नजो रेतीरेंत आसूं नजो मागण्यांत आसूं नजो वस्ती रेतीरेक वचूं नजो देखून तुमची भुरगीं मागीर कितें जातात म्हळ्यार तुमकां आतां समाज दाखोवन दिता आमच्या भुरग्यांक ती सळगी दिल्या वरी आज तुमची भुरगीं खंय पावल्यांत म्हणलें आज तुमच्या दोळ्या आमकां तुमकां कळ्ळी जाता तुमी हांगा एकसुरीन जाल्यांत ती पर गांवांत आनी खंय पर विदेशांत रासलोन आसा हांगा जेजू कितें म्हणालो कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात पळया कोणाचो संबंद 12 वर्सांच्या प्रायर हांगा बसते रेतरेंत हांव ती नरिलिंगाची सोलोवन व्हरतना पयले 1.5 हप्ते ताजे उपरांत उरले 7.5 म्हयने ताजे उपरांत 5 वर्सां उपरांत 5 तावन मागीर 12 वर्सां उपरांत 12 तावन मागीर 18 वर्सां उपरांत 12 जाताना वयगिनी पळया तुमी आमी एका बुद्धी प्रकाशाक येता ना सांगा 12 वर्सां जाताना हांव सेमिनारींत गेला 12 वर्सांच्या प्रायर हांव सेमिनारींत आशिल्लो आनी 12 वर्सांच्या प्रायर जेजू टेंपलांत आशिल्लो ती त्या प्रायर जर तर जेजू न्हू बापाची खुशी करूंक चिंतला तर देखून त्याने संवसाराक पयस दवरलो पयलें प्राय आसलें गुरुकुला म्हणून गुरुकुल न्ही गुरुकुल पंडा निकली गोत्तुंड गुरुकुला गुरू आसतालो मागीर ताजे एकाले म्हणटाले गुरुकुला म्हणलें एक इस्काल आसतालें मागीर मू तेदळ भुरग्यांक केदळ धाडटले गुरुकुलाक आतां मद्रासाक जाल्यार आमचे मुस्लीम भाव तांच्या भुरग्यांक केदळ धाडटात म्हातारे जाल्ल्या उपरांत कित्याक ल्हान आसतनाच इल्ले म्हणचे चिंतलांगे पूण आमी क्रिस्तांवांच्याक आनी की बोध येवना भाव भयणी न्हू आमच्या क्रिस्तांव आवय बापायक जावं दी आमच्या क्रिस्तांव वडिलांक जावं दी आनी की बोध येवना जर तर त्याच भाशेन जेजू कशें 12 वर्सांचो आसतना तो असो सिनागोगांत आसतलो या कोणा सांगता शास्त्रां सांगत आसतलो पूण आमची भुरगीं 12 जाताना आमच्या कंट्रोलार येनात गुरुकुला सोडा तुमी इगर्जे वचूंक नाका मागणे नाका रजार नाका रेतीर नाका कांय नाका मुखार सांगता तो म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यान बापाच्या घरा आसूंक जाय बापाची खुशी करूंक जाय
बापाची सेवा करूंक जाय, बापाक वळखूंक जाय. देखून ती कॅसेट हांवें CD काडिल्ली बापाच्या घरा म्हणून. बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत. आतां फाटीं वच लुकास वंजेला वचवर 21 आनी वर्स 34 सॉरी खंय तें सांगलें हांवें. लुकास वंजेला वचवर 4, लूक चॅप्टर 4 वर्स 22 to 26 वाच. लूक 4 22 to 26. तवळ ते आसले सगळी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती आपुरबायेची उतरां आयकून विस्मीत जातले. ते म्हणटले, हो जुसेचो पूत न्हय. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, वैसा तुकाच तूं पयलें गूण कर. ही गाद तुमी म्हाका मारतल्यात आनी कफरनावान तुवें केल्याय म्हूण आमी आयकलां ती कृत्यां हांगाय तुज्याच गांवांत कर म्हणून तुमी म्हणटल्यात. आतां वयस जा तुकाच तूं गूण कर म्हणल्याचे अर्थ कितें? तांणी आयकलां काफारनावांत आनी खंय गलिलियांत आनी खंय समारियांत आनी खंय खंय परत आनी केल्लें अजाप आयकलां वय काना शारांत वय की न्ही. आनी हे कितें म्हणटात आमच्या गांवांत यो अजापां कर. वडोल आमी आयकलां त्याच ताच्या गांवांत कांयच अजापां ताणें करूंक नात. कित्याक तांकां देखून खंयचें अजाप जायचें जाल्यार भावार्थ जायचें भाव भयणीन. हर एकल्याक जे तुज्या भावार्था वरी तूं गूण जाली. आरिगाऱ्याच्या पिडेस्ताक जावं दे, त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रीक जावं दे, ह्या हर एकल्या मोन्या देवसरान दोस्तल्याक ताका जावं दे, हर एकल्याक ह्या आमच्या कोणाक भरती मामाक कुड्ड्याक जावं दी, तुज्या भावार्था वरवीं. आतां भावार्थ केदाळ उत्पन्न जाता. शिकोवन आयकूंकच नाका ह्या घरच्यांक, ह्या कुटुंबाच्यांक, ह्या सैऱ्या दायऱ्यांक शिकोवन आयकूंकूच नाका. अजापां कशी जावची? साबारपुटी आसात कुटुंबाची, हेरांक बरें जाता, हेरांक बरें जाता. देखून कुटुंबाची म्हणटात म्हज्या खातीर माग, आनी मागल्यार तांकां कांय बरें जायना. कित्याक बरें जायना? अरे तुवें मागलें ती बरी जाता, आमी कित्याक बरीं जायनात? कित्याक बरीं जायना? तांकां भावार्थ आसा, तुका भावार्थ ना. देखून सेवाकान करची न्ही अजापां. अजापां करची कोणें? जेजू अजापां सो देव, जेजू दिता म्हाका जेव, जेजू अजापां सो देव, जेजू दिता म्हाका जेव. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांस लयलें. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांस लयलें. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापां विस्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विस्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. मुखार वास लूक चॅप्टर 4. ताणें मुंदरून म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवांत मान मेळना. आनी एक सत गजाल हांव तुमकां सांगता. आतां तितलें सांगून तो 2 दाखले दिता. ते मुखार ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता. कितें ते दाखले? एलियाच्या काळार, एलिया प्रवाद्याच्या काळार रे 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवांत व्हडदुकोळ पडिल्ल्या वेळार इस्रायेलान जायत्यो विधवी आसूंक आसल्यो. विधव्यो जायत्यो आसल्यो इस्रायलांत. तरी तांचे मदल्या एकलेय लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. बगार धाडलो ताका सिदोन गांवच्या सारेफ्ता प्रांतांतले एक विधव स्त्रिये सरशी. पळय न्ही, इतल्यो विधव्यो आसल्यो सगळ्यांक कांय बरें जावना. पूण एलिया गेलो कोणा सरशी? सिदोन गांवच्या सारेफ्ता प्रांतांतले एक विधव स्त्रिये सरशी. आनी तिजे थंय कसले अजाप जाले? तुमी आयकला अजाप पयलें वय मू. पयलें म्हाका हांडी, पयलें उदक दी म्हणलो, म्हाका एक बकरी हांडी म्हणून. ती म्हणाली ना म्हाका आनी म्हज्या पुताक मात आसा ना, पयलें म्हाका दी मागीर तुमकां आसतलें. आनी ती तेलाची बरणी सुकोवंक ना आनी पिठाची मडकी खाली जावंक ना. पूण देवा जाप सगळ्यांक जालें गे, सगळ्या विधवींक. कोणाक जालें? एका विधवीक मात. आनी मुखली आनी एक वळ आसा थंयसर. तशेंच एलिसेव प्रवादेच्या काळारी इस्रायलान साबार कोटकार आसूंक आसले. तरी पूण
तांचे मदलो सिरियसो नामान शिवाय हेर कोणूच नितळ जालो ना. एलिशाच्या कालार एकलोच नितळ जालो, नामान मात्र. दैत्य कोटकार आसले. देखून साबारपटी आमी चिंता सगळे रित्रेक येतात, सगळे मागण्याक येतात, सगळ्यांक कित्याक बरें जायना. थोडे खाली परिक्षा करूंक येतात, वैगी पळया म्हणून. पूण थोडे येतात हान्ना बरी रडोन रडोन दुकान गळोवन येतात. आनी देवाचे उतर तांकां मेळटा आनी ते सत मानतात आनी ते जेजूक उलो मारतात, बाबडटात, गूण जातात. हेर थोडे येयल्यात, वडोलांनी सांगलें न्ही, भयण म्हणटा म्हाका त्या सेवाक असो शिंवर, ह्या सेवाक असो शिंवर आनी त्या सेवाक असो शिंवर, आसल्या सर सेवाक असो शिंवर म्हणटा शिवाय तुका जेजूस अशें येवंक नाका, जेजूक उलो मारूंक नाका. देखून आज भाव म्हयने संवसारी रितीन वड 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 जमो ते जातात. हांव पळयता थोडे पटी लाखांतल्यान लोक येता, पूण त्या लाखांतल्या लोकां मदले कितले जण देवाचें उतर आयकोंक येतात, या जेजूक लागीं सरूंक येतात. आतां तुमी इतलीं जाण आयल्यात, उद्देश हांव येना, पूण खरेंच म्हजे जेजूक म्हाका आयकोंक जाय, म्हाका जेजूक आनी सर लागीं सरूंक जाय, उतर आयकोन म्हजो भावार्थ आनी घट करूंक जाय, सर वायटाक फाट करूंक जाय, काळोखाच्या कामाक म्हाका फाट करूंक जाय. देखून हरियपटी हाज्या पयलीं भावान तो उल्लेख केलो, हांगा आयिल्ल्या उपरांत पार्टी येताना जर तर इतल्यो शिकोण आयकोन एक तरी तुवें निचेव करूंक नाय, आज तावन म्हाका हें नाका म्हणून हें हांव सोडटां सांडटां. गायन करतना म्हणटा आमी, पातकां म्हजीं आयच्यान सांडटां, खंडी सांडटां, गायन. पूण देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत वय आनी हांव येता देवाचें उतर आयकून म्हजो भावार्थ घट करूंक, तीर करूंक आनी त्या भावार्थान देवाक उलो मारूंक म्हणून तुमी पळया. देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तें सत म्हूण मानून घेवन जेजूक लागीं सरून ताका उलो मारा, पळया आनी कितली विजबीत असर तुमच्या जिवितांत जातात, घडटात. देखून तो कसल्यो जमत्यो आमी मांडून हाडीत जाय. ऐका, आयच्या पयल्या वाचपांत तें सगळें वाचून काडचें नाका. पयलें कितें बरयलां वयर, लेवी शास्त्र अवस्व 23 आनी वळी 1 वाचच्या पयलें वयर कितें बरयलां, पवित्र दीस. सोम्याक भेटयल्लो. आमी एकांतार म्हणटा दीस वो आयसो, तेवो दुसरो दीस वो आयसो, दीस वो आयसो, सोमियान केल्लो, सोमियान केल्लो आसा न्ही. संतोष आनी उल्हास आमी दीस वो आयसो आन केल्लो, दीस वो आयसो मियान के. Actually English and this is the day and this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in him, and be glad in him, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in him. This is the day, and this is the day that the Lord has made. हर एक दीस हांगा शुक्रार जावन दी, शनिवार जावन दी, हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तें जाय. ओ पवित्र दीस. कित्याक हांव पवित्र म्हणल्या, भाग्यवंत म्हणल्या देवाच्या हजारपणांत आसा. ओ पवित्र दीस. देखून ही पवित्र सभा, ही पवित्र जमत, आनी जेन्ना पवित्र म्हणलो देव हजार आसा, पवित्र म्हणले सभा आसा, पवित्र म्हणले जमत आसा, आनी पवित्रपणांत आमी हांगासर सांगाता मेळटा, त्या वेळार जाता ही पवित्र सभा. आनी वो जागोय त्या वेळार पवित्र. कित्याक तो तुवें आनी हांवें आमी केल्लो पवित्र न्ही. हांवें परच्या शिकोवण्यान सांगलें, म्हजेक जेजून कितें म्हळें, तुज्या पांयांच्यो वानो काड. कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो. कित्याक थंय ताच्या सांगाता कोण आसलो, पवित्र म्हणलो, भाग्यवंत म्हणलो देव आसलो. देखून सबारपणी आमकां उलो दिला लेवी शास्त्रा वचो 19:2. जसो हांव पवित्र तुमी जाया पवित्र. ऐका, इस्रायली ताचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. हांगा येताना भाव भयण जावं पुरो आमचे इल्लें मेळ्ळें काणी घेवन आयले. हांव देवाचें उतर आयकत आसतना ते वसाजे आमच्या मोतींतले वसाजे, दोळ्यांचे मेळ्ळेंगी, कानांचे मेळ्ळेंगी, कानाचे म्हळ्यार काणपो न्ही,
उठल सांगले न्ही गी कोबऱ्यो गी चाडयो गी आनी कितें कोणाकचे उशांत उलोवचें गी ह्या जिबेचे पोरोस गी पवित्र जावचें म्हळ्यार तें आमचे दोळे पवित्र जायचे म्हळ्यार आमचे दिश्ट पवित्र जायचे आमचे कान पवित्र जायचे म्हळ्यार आमी आयकोवचें कितें आसा कितें म्हाका वायट आयकोंक नाका हांव सिदा वेता कोणी कितें कोणाचे खबऱ्यो करता तांचे मदें रावूंक नाका सिदा वेता देखून पवित्र म्हळ्यार काल हांव पवित्र जाग्यार आसा सकाळीं तो सांज सोबत हांव पवित्रपणांत जेलो ना तुजे म्हणजे आमची चिंता आप पवित्र जायचे तुजे म्हणजे आमचे भोगा पवित्र जायचे दिश्ट तशेंच आयकोवचें उलोवचें हर एक कामां तुजी सेवा पवित्रपणाची सेवा भगेनपणाची सेवा मरी एलिझाबेथ जावन कसली सेवा ती संवसारी सेवा करून गेली की पवित्रात्म्यान भरल्या वेळार धांवां ती गेली आनी एक पवित्रात्म्यान भरल्या भयणीची सेवा करूंक तशें हांव पळयता सबार जाण तुमी बाबा प्रेमा सशीं गेल्यात सबार जाण गेल्यात कित्याक गेल्यात कोणें तुका व्हेल्लो थंय तुज्या कुटुंबाचो संबंद तुका व्हरून गेल्लो गी सांगा तुमी फ्रेंड्स देखून ह्या मोबायलार तुमकां ताजी वळख आसा गी कित्याक इल्लें समजून घेया आतां हांगा साहित्यांची आमी गरजान पावता कित्याक ती आमची कोण म्हणून कोणी न्ही पूण हांगा समयाच्या एकवटांत आसल्या वरवीं देवाचे उतर आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं हेराच्या गरजान पावूंक आमकां वाट उक्ती जाल्या देखून पवित्र दीस म्हणटा हांगा कितले दीस आमी येवन देवाचें उतर आयकता तितलें कितें करता देवाचें उतर तुका आमकां धुता नितळ करता सवरता बेंडता आनी आमकां जॉन 17:17 कितें म्हळ्यार सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतरस सत देखून हांवें एवढो सुरू सांगलें न्ही गी 3 संगती मात तुका सर्गाक व्हरतात म्हणून सत तुका पवित्र करता पूण तें सत कितें आसा देवाचें उतर जितलें चड आमी देवाचें उतर आयकता जितलें चड देवाचें उतर आमी वाचता जितलें देवाचें उतर आमी सत मानता तितलें तूं आनी हांव आमी कितें जाता नितळ जाता सवरून बेंडून नितळ जाल्ल्या वेळार आमकां मन कितें जाता नितळ चिंताप नितळ तुजें भोगाप नितळ तुजें दिश्ट तुवें आयकोवचें उलोवचें संवसारी गजाली करूंक वचनात तुमी नाका जाल्लें पळय बिंगरी उलोवंक वचनात न्ही जाय की जड आनी चड तूं मागण्यांत आसतना संवसारी बिंगरी उलोवंक वचनात तुमी कितें उलयतात कितें गरजेचें तितलेंच उलयतात पवित्र दीस आतां वास सर्वेस्परान मोयचेक म्हळें इस्रायलित्या कडेन उलोवन तांकां अशें सांग तुमी पवित्र जमती आपोवंक जाय ह्यो जमती आपया आतां वाड्या जमत म्हणटात ती पवित्र जमत की हांव नेना कित्याक म्हळ्यार 12 वर्सां पयलें आमचे मागण्यांत आसली एक भयण तिका वाड्याच्या मागण्या आपयल्या वेळार ना थंय येना थंय खोबऱ्यो मात जातात त्या जमतेक हांव येना म्हणून ती वचनासतना रावल्ली घरा पवित्र जमत आतां म्हणजे हांगा आमची पवित्र जमत विनवणेक तुमी सांगाता मेळटात पवित्र जमत ह्या घरा तुमी कोणी आयल्या वेळार सांगाता म्हळ्यार मागणी करता पवित्र ह्या बाबा प्रेमाक तुमी ते मेळून गेल्ल्या वेळार थंय तुमी सांगाता मेळून तुमी मागणी केलें पवित्र जमत थंय तुमी काल ताका थंय नाचोवंक आसोवंक खावंक जेवंक वचनात कित्याक गेल्यात ताका वचून एक बुजोवणेचें उतार देवन गे ताचे खातीर मागणें कर गी वय मू ताच्या सांगाता रावून गी देखून हप्त्यांत हे कितें म्हळें तुमी पवित्र जमत आपोवंक जाय ते सर्वेस्पराचे उत्सव हे ते सर्वेस्पराचे उत्सव ते महिमा कोणाक जायचे खंयच्या जमत येता देवाक महिमा जाता ती पवित्र जमत म्हणयत आतां म्हणजे आतां आमी थंय 3 वरां आमी सांगाता मेळटा वरती अर्द वर स्तुती करता अर्द वर काकळो जोडटा अर्द वर बसोवन आमी उडास काडटा वरती 1 वर विनवणी करता आराधना करता महिमा कोणाक जातात स्तुती कोणाची काकळूत कोणाची बसवणी कोणाची कृपा कोणाची आराधना कोणाक खंयच्याय तुज्या हातूंत जमत येता ताका महिमा जातात गी म्हूण पळयचे सरस्पराचे उत्सव आमचे बायले उत्सव सरस्पराचे उत्सव गी ते वाड्या घरांचे उत्सव या कितें म्हणटात फिरगेचे उत्सव समाजाचे उत्सव या ताचे उपरांत दिला ते आनी एक टायटल दिला साब्बात वाचता गोळ 6 दीस तुमी वावर करचो
पूण 7वो दीस साबताच्या विशे वसो दीस. आता साबात म्हळ्यार कितें सगळ्यांक गोत्ता आसा. 6 दीस वावर करा, एक दीस विंगड. तो वावर करनासतना 4 दीस सरस्प्राक समर्पीत जाल्लो दीस. सकाळ हांगा तुमकां अवकाश आसा पळय, मग सकाळीं 8 तावन सांजे 4 पर्यंत. तुम्ही शुक्रार आयल्यार सगळो दीस हांगा साबात, शनिवार आयल्यार तुमकां हांगा सगळो दीस साबात. हप्त्यांत एक दीस. 6 दीस म्हणना, पूण हांगा तुमी जायतीं आसात व्हरतो त्याग सॅक्रिफायस करून विनोच्या मागण्यान 4 दीस आयिल्लीं आसात आनी शुक्रार शेनवार हांगा आयिल्लीं आसात. खाली आयतार एक दीस घरा खाले नितळ करूंक गी, काले वस्तू धुवंक गी आनी कितें करूंक म्हणून थोडीं आसात. तुमी नांव काडूंक नाका म्हाका, तांची नांवां काडल्यार हेरांक मोसर जाता. तांकां पळोवन तरी तुमचे ती भक्त या तुमचो भावार्थ ती उर्बा वाडोवन म्हणचे त्या खातीर. देखून साबात आमी आतां आमच्या फिरगसांनी साबात पाळचो हांव कसलो साबात म्हणतो. कितले बेगीन मीस जालें तितले बेगीन. ताज्या उपरांत मिसा पयलीं गस जाली, मिसा उपरांत गस जाली, भायर गस जाली, मात्र न्ही चड वेळ हांकां संवसारी रितीनी आमी करचिता. पूण हांगा तशें न्ही. हप्त्यांत एक दीस साबात पाळूंक. आनी साबात असो दीस कसो पाळीजे. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 13-14 ऐका. आयझाया 58 वर्स 13-14. थंय घरांतलो पांय भायर दवरनाचो. पूण हांगा सर्व तुमी येतात कित्याक सगळो दीस सरस्वतीच्या हजारपणाक लासूंक. तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार साबत असो दीस, संतोष असो दीस आनी सर्वेस्पर असो पवित्र दीस, मान असो दीस म्हणशात जाल्यार. आतां घरांत तुमी रावल्यार घरचें काम करतात की ना. आतां घरांतल्यान तुमी भायर आयल्यार सगळ्यो सांगा आसा घरचें काम करतात की. जेच्या पांयां तळा काम आसा सांगा. खाली एकच काम, ताची स्तुती करचें काम, ताका नांव वाडचें काम, ताची सेवा करचें काम. सगळो दीस ताका कितें बसयलां 14वी वळ तुमी सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो. संतोष. देखून पळया न्ही आमी हप्त्यांत एक दीस मागण्यांत करशिल्ल्या. तुमी सांगा आतां सुखान आसतना कोण हांगा हप्त्यांत एक दीस येता, त्या एका दिसाच्या तुमच्या हांगा येवन हजारपणा वरवीं तुमकां संतोष वाडटा गी या वगडा येतात तुमी. तृप्ती ना गी, आत्मतृप्ती म्हणटात. 6 दीस हांवें काम केल्यार एक दीस हांवें सगळो दीस. आतां थोड्यांक एक दीस मात न्ही 2 दीस मात्र न्ही. ह्या विनवणेच्या मागण्या तितलो पयस हांवें थोडे टिचींची त्या 3 वरां खातीर तांची जर्नींत म्हणटात पयनूच 4 वरांचें आसता. जाल्यार पयन करतना जाल्यार विनवणेची सांगाता येतात देखून बाबा म्हयनो येताना पाटी वेताना कितें करन येतात. एमावसाच्या वाटेर गेल्ल्या बरी येतात गी. कोण तूं उलोवंक येतात गी या केल्ली विचमिता सर या उलोवन येतात. बरें जालें न्ही गे मागणें, बरें केलें न्ही गे, हाजे खातीर मागलें न्ही गे, ताजे खातीर मागलें न्ही. संतोष पावता. सरस्प तुमचो संतोष सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. पळय न्ही त्या खातीर साबात पळय न्ही कायदो म्हणून सगळो दीस सरस्पाच्या हजरपणाक ताच्या पांयां तळा मरये बरी बसून आज म्हाका देजून हो दीस पाव केलो पवित्र दीस. देखून ताणें बसयलां. कितें बसयलां. आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. देवाक वेळ दिया. तुमी हेरांक बरो वेळ दितात मोबायलार. तुमच्या भावां भयणीक, तुमच्या घोवाक बायलेक, तुमच्या भुरग्यांक कितलो वेळ दितात. बाबा कितलो वेळ, नातरांक नातींक कितलो वेळ. आतां बरे व्हिडिओ कॉल आयल्यात. हो देवाक म्हळ्यार व्हिडिओ कॉल करूंक जायना न्ही, ताका पळोवंक जायना न्ही, देखून आमी कांय कॉल करना. देवा कडेन आमचो कॉल भावार्थसो भावार्थ आनी ताका आमी उलो मारतना ताच्या पांयां तळा बसतना पृथ्वेच्या दोंगरार तुका दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. दोंगरा वयल्यान म्हळ्यार तुका उंच मारतालो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचें दायज तुमकां बगूंक दितलो. दायज पळया न्ही. देखून मागण्याक करशिल्लो वेळ वेस्ट न्ही भाव भयणी. समय बसून करशिल्लो वेळ, या मागण्यान करशिल्लो वेळ, या रेतरी घेवन करशिल्लो वेळ, या तुमी हांगा हप्त्यांत 2 दीस येवन ह्या 2 दिसांच्या रितीन कसलो वेळ वेस्ट न्ही भियेनाकात. ह्या घराय तुमी वरें विंगड वचून मागता जाल्यार परच्या तशें कोणें सांगलें तुमच्या कुणांत वसा, दार घाला आनी थंय गुटान बापा लागीं मागा म्हणलें. तो टायम वेस्ट न्ही. तातूंत तुका देवाचो आदार आसा, सांगात आसा, हजरपण आसा, धैर्य आसा, भोळ आसा, भलायकी आसा, संतोष आसा, उल्हास आसा, शांती आसा, समाधान आसा. मात न्ही तुका ताचो सांगात आसा.
31 वर्सांना म्हाका केदें उपगण म्हणली बघूंक ना बघा ना 31 वर्सां कोणी आसून या ना आसून म्हाका उपगण ना उपगणी ना पुरासानी ना आमी सांगला पुरासन बघाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता सेवा करताना पुरासन बघाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता सेवा आता खंयचोय दिसांदी मागणी आसूं दीस पवित्र दीस हप्त्यांत एक दीस जाल्यार तो साबत असो दीस आनी मुखार तुमी ऐका 5व्या वळी वयर कितें बरयलां पास्क आनी बेखामीर उंड्याची परब बेखामीर उंड्याची परब आता ती इस्रायलितांक तुका आनी म्हाका आमकां बेखामीर उंड्याची परब म्हळ्यार कितें मिसाचें बलिदान एवकारिस्त उरलें वाचून काडचें म्हणना तांकां वर्साक एक फावटी तरी बेखामीर उंड्याची पास्क परब आसली वय मू पूण तूं आनी हांव आमी बागी आमकां तो उंडो नाका आमकां सर्गीचो उंडो कोण तो वांजेला वसवर 6:32 जॉन 6:32 तुका आनी म्हाका आमकां बापान सर्गीचो उंडो दिला ह्या उंड्याचो उडास काण आमी सांगता मेळटा तर ऐका जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना बागार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता देखून आमी खंयचे कांता जिविताचो उंडो तो तांव देवलो देवच्या बापान तो धाडलो येता तो केदीस बोकेव सोना तुझे सतमानता तो केदीस तानेव तोंस म्हजो रसनार सोम्य तोंस म्हजो वादर तोंस म्हज्या काळजान सोम्य सदांच हांगासर शुक्रारचे सोनवारचे मात्र न्ही मिसाचें बलिदान सदांय आमचें मिसाचें बलिदान आसा सकाळीं 6 वरार 6:59 हो भाव आनी सुक्क नासतना हर एका दिसांक मिसाच्या बलिदानांत आसा ताका हांगा येवची कांय येना म्हळ्यार कंपल्सरी ना आमी हांगा आसा देखून सकयल सांगता म्हळ्यार हर एका दिसा 6 वरार सांगता मेळटा पूण हांगा पळया ही उडास कित्याक काडची जितले पटी तुमी हें करतात तें तुमी म्हज्या कसलो उडास तो मिसाचें बलिदान कसलो उडास म्हजे खातीर म्हजे पासोत म्हजो जेजो कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारो म्हाका ताणें वो उडास आनी जितले पटी तुमी करतात वर्सा हे पटी म्हणून सांगलां गे हप्त्यांत हे पटी म्हणून सांगलां गे जितले पटी आमी करता तितले पटी आमी तो उडास काडटा देखून हेब्रावाक बरल्या पत्रांत वचत 10 आनी पोर आमी तो नियाळ केलो 8व्या वळींत हांव एका 8व्या 9वी वळ पयलींच्यो पुराय ताणें रद्द केल्यात खंयलीं पुराय आसलें बलिदानां आनी कितें सकट ताणें रद्द केल्यात आनी खंयचें बलिदान मात तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा काडलां एका पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं तीं ताका नाकात ताका खंयची जाय आतां तरीही उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां ताका जाय तुवें आनी हांवें बापाची खुशी केल्ली दोश बलिदानां होम बलिदानां शांती बलिदानां पातकां बलिदानां पुरो आसात न्ही गे ती खंयची ताका नाकात कितें तो खुशी व्हरता तुजी खुशी करूंक हांव आयलां तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता देखून हें पयलेंचें कितें आसा तेणें पुरो रद्द केलां आनी दुसरी सेक स्थापीत करता खंयची ती वाचते मुखार हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या हें बलिदान तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा काडटा त्या बलिदाना वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाल्या वडोली बाबा विजयानी उल्लेख केलो बाबा एंड्रूनी उल्लेख केलो आमची सर पातकांनी कितें केल्यांत धुवन काडल्यांत आनी बक्षिल्यांत आनी 11वी वळ वाच हर एक यासक दिसपडते आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान तेंच बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना पूण
क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां खातीर सगळ्यांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. हें बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. हें पास्क आमकां उतर येयलां पातकां आतां काळोख आतां मरणां आतां असत आतां अशांती तावन नालिसाय तावन कुरपेच्या उतर येयलां. देखून हरयेपटी ह्या उगडासा खातीर वो पास्क इस्रायली तांकां लेवी शास्त्रांत तें परत सांगिल्लें नेंगी, पण आतां वो पास्क तुका आनी म्हाका आमकां करचे खातीर. आनी एक आसा ताज्या उपरांत 9व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां, 9वी वळ ताज्या वयर पयली पेंडी म्हळ्यार कितें, पयलो फळ कितें करता, कोणाक दिवंक जाय म्हळ्यार देवाचें देवाक दिया म्हणलें. वडलो सांगलें देवाक मानवू आतां तें करप. आमी हेरांक मानवच्या खातीर तांकां काणिको दिता, तांकां हें दिता तें दिता. हाजेर आशिर्वाद घालाय तुवें वय मू सरस्वत, तुवें आशिर्वाद घालाय म्हज्या कृशेचेर, तुवें आशिर्वाद घालाय म्हज्या वस्त्रां पासरांचेर, तुवें आशिर्वाद घालाय म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर, तुवें आशिर्वाद घालाय म्हज्या जावं खंयच्याय कामाचेर. देखून देवाचें देवाक दिया म्हणून आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत वचो 22:21 मॅथ्यू चॅप्टर 22:21 जेजूनच म्हळें चक्रवर्ती दिया, वेळार तुमी टॅक्स बांदा, वेळार तुमी इलेक्ट्रिसिटी बांदा, ताजें बिल बांदा, वेळार तुमी फोन बिल बांदा आनी काल पुरे बांदा, तिरवो बांदा. पूण ऐका आतां चक्रवर्तीची म्हणून जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो तर चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. हांगा पयली पेंडी म्हळ्यार देवाक दिवचो स्थान मान वेळ. दशमांश म्हणटा आमी, दशमांश म्हणटा खाली पयशांत मात्र न्ही. हॉटेली भावान उल्लेख केलो न्ही दशमांश दितना हांवें दिल्ल्या वरी चलता ना, तशें न्ही. तुवें दिल्ल्या वरी चलता हें चलना ना, तें न्ही, तुवें दिवंक आसा. थंय बी ताच्या बुकांत वचवर एक वर्स सोतावन ऐका. हर एक वर्सा तो वेतालो आनी थंय वेदी पासत दितालो, ह्या सकाळ पासत दितालो, सेवा करतल्या पासत दितालो, 3 वांटे दितालो म्हणटा देवाचें उतर. तो बी ताच्या बुकांत वचवर एक वर्स सोतावन ऐका. पूण हांव सगळ्या इस्रायलान पाळूंक जाय त्या आदेशाक अनुसरून उत्सवाच्या समयार परत जेरुसलेमाक वेतलो. हांव शेतांतली प्रथम फळां प्रथम फळां व्हरतलो, हिंडांतली प्रथम जनिता व्हरतलो, गोरवांचो दशमांश आनी बोकरांची कातरलेली पयली लों जेरुसलेमाक व्हरतलो. खंय मार्केटीक न्ही, ऐका खंय थंय मुखार वास. हांव हे सगळे आरोनाच्या पुता याजकाच्या हातांत याजकांकी न्ही, वेदी पासत आल्तारी पासत थंय देवाक मान महिमा जावचे पासत. वेदी पासत म्हळ्यार आल्तार सोबोवच्या खातीर न्ही, वेदी पासत म्हळ्यार थंय देवाक महिमा जावच्या खातीर. देवाच्या नांवान सर्वांक मालाकीच्या बुकांत तुमी आयकलां न्ही, तुमचें फुडतें दशमांश देवळा काडा. कित्याक काडीचे थंय सगळ्यां की देवाच्या नांवान दिसपडतो ग्रासला भाजी. आतां मुखार वास. गहू, दाकांसरो, जैतुना तेल, डाळिंबा, अंजुरा आनी इतर फळां हांचे दशमांश हांव जेरुसलेमान सेवा करतल्या लेवितांक दितलो. पळय देवाक दितलो. मात देवाच्या सेवेंत आसलें देखून आमी पयल्या वांग आसतना आंध्र आसतना हर एक कुटुंबान गुरू पोशण म्हणलें आसलें, दिवंक आसलें. कशें तुमी हांगा पळय एन्युअल दितात. एन्युअल कित्याक दिवचें जाणान की तुमच्या पिरगजीन त्या सेवेंत आसल्या विगाराच्या खर्चाक, ताज्या विगाराक आनी सगळे कितें म्हणटात ते एन्युअल त्याचे खातीर. एक्चुअली दशमांश सोम्याच्या सेवे खातीर. पूण तें हें आसा पळय तुमी तें एन्युअल दितात न्ही. गुरुपोशणां म्हणटालो म्हळ्यार तुमकां 16 वर्सां आत्मीक रितीन 16 वर्सां. आतां कोणी तें तुमच्या मुखार दवरना. तुमी अशें आमकां पिळटात गे म्हणून चिंतुकात तुमी. पूण देवाचें उतर सांगता सेवेंत आसल्या जेरुसलेमान सेवा करतल्या लेवितांक दितलो. त्या भायर 6 वर्सान वरस हांव दुसरो एक आनी एक वांटो पळया कोणा दितलो. 6 वर्सान वरस हांव दुसरो एक दशमांश दुडवा रुपान घेवन वेतलो आनी तो जेरुसलेमांत वांटून दितलो. गरजेवंतांक तो वांटून दितलो. आनी तिसरो एक दशमांश हांव इस्रायलितां मदें वस्ती करतल्या अनाथांक, विधवींक आनी परक्यांक दितलो. देवाचो वांटो देवाक, याजकांचो वांटो याजकांक आनी गरजेवंताचो विधविंगी अनाथांगी पळया न्ही 3 वांटे.
देवान दिल्ल्या हर एका फळांतलो ताका जाल्ल्या बऱ्यापणांतलो 3 एक वांटो आलतारीक देवाक, दुसरो वांटो येसकांक, तिसरो वांटो गरजेवंतांक. तो बीत आदेशा प्रकार म्हणटात. सुरूची वळ वाचती, सुवी वळ पाळी जाल्ल्या आदेशा प्रकार. ऐका ती वळ. पूण हांव सगळ्या इस्रायेलान पाळूंक जाय त्या आदेशाक अनुसरून. देखून काय नाही, सगळ्या इस्रायलाक तो आदेश. देखून हांगा ही पयली पेंडी म्हणटाना हांगा दिला ते जावं पुरो परण्याचो तestamenतांत जुदेवांक. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां कितें पयली पेंडी म्हणटाना हांगासर दशमांश. आतां हें सगळें काम हांवें तुका सांगलां, कोणाक वत्ता येना. पूण इतलें 30 वर्सां जावन सगळें जालां, जाता जाल्यार मुखासून येता जाल्यार हेच बऱ्यापणा वरवीं कोणाचेर वत्तड ना येदोळ पर्यंत. पूण म्हयनो सुरू जाताना आज 1 तारीख म्हणून ऑगस्टाची, आज 1 तारीख मदें राती तावनूच म्हाका मेसेज आयल्यात, तांणी एकावंटाक घालात. थोडे आसात कांयच सुखां नासता, एका म्हयन्याक तेराकोन रावतात. म्हयन्याची पयली तारीख कशें विलपी म्हणटा म्हयन्याची पयली तारीख आयली रे म्हणटाना ते ताजे दुसऱ्यान चिंता पळय मू. कुडमोजी कामता रे चिंताना. ताका म्हयन्याची पयली तारीख कित्याक जाता ताजी रीण फारीक करूंक आनी कालें ताजी वरवीं हाडूंक रेशन हाडूंक तें पुराय. पूण हांगा तशें न्ही. तुमकां लिबिरांत उठली दिसता वो कितें सडन विलपीक धन रावलो म्हणून. हांगा म्हयन्याची पयली तारीख येताना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत येजय. पयली पेंडी, पयलो वेळ, म्हजें देणें, म्हजें तालेंत, म्हजी जानवाय देवाक आमी भेटयस. ताजे उपरांत हप्त्यांची परब म्हूण आसा. हप्त्यांची परब म्हणटाना हांगा तुमी चिंत येता वर्साक 4 फावटी आमी दवरल्या 3 दिसांची वय मू वय की न्ही. कितें आसा दवरल्या सप्टेंबरांत कुटुंबाचें फेस्त म्हणून वय की न्ही. हप्त्याची परब आनी उपरांत तांबाची परब म्हूण आसा मुखार. तुमी आतां हांगा म्हण येत तें पयलें जुदेवांक तांकां जालें ते तंब मात आसले. तांकां अरण्यांत कितें केल्लें ते तंब मारनासले वय मू. तर तांकां तांबाची परब म्हणून आसली. तुका आनी म्हाका आमकां तंबान दवरलां गी ना न्ही. तंबूय ना चिंबूय ना मू. देखून आतां आमकां हप्त्याची परब म्हणटाना जावं पुरो आमी हांगा शुक्रार सांगता मेळटा. आतां ते विनोवची मागणी तशें आसा जावं की पुरो. पूण वर्सांत 1 फावटी तरी हप्त्याची म्हणून आमी वर्साक 4 फावटी 3 दिसांची सांगाता मेळटा. सप्टेंबरांत कुटुंबाचें फेस्त, डिसेंबरांत अर्गां फेस्त, भाग्यवंत हप्त्यांत पवित्रपणाचें कितें म्हणटात फेस्त आनी उपरांत पेंतेकोस्ताचें. देखून खंयचेंय करता तरी उडोला मेळकलां कोणाच्या मना खातीर सरस्वच्या मना खातीर न्ही. भायर कितें म्हणटात आमचो काळ म्हणटात खेळ या कितें उत्सव म्हणून तुमी पळयतात न्ही भायल्यान शांत कितें आनी कितें आनी कितें. तुमी गेल्यात मू पूण शेतां वचोना ते. थंय कितलीं महिलां तुमी चलोवन वताना दोनी सायडीन कितें आसा सांत आसा. सांताक मेळच्या पयलें सांतेंत वचूंक आसा. तसलो उत्सव नाका तुका आनी म्हाका आमकां. देखून हप्त्याची ही परब म्हणून आसा. ताजे उपरांत आनी एक गज आसा 26-27 ती वाचच्या पयलें वयर कितें म्हणलेलां प्राचितसो दीस. हें गरजेचें. आमी खाली उत्सव म्हळ्यार पावना. प्राजितसो दीस आसा. देखून हांगा ते म्हाका म्हज्या मागण्यांत देवान दाखोवन दिल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें न्ही गी काकलूत मागची गज आसा. दोळे आसले दोळ्यांक दिश्ट आसले आमी खंडीत एका ना एका रितीन सुकोवन पडटा. कान आसले कितें तरी आयकून आमी सुकोवन पडटा. आमची जीब आनीक उळवळटा देखून खंय तरी आमी सुकोवन पडटा. आमचे हात आनी की बोळ आसा देखून खंयच्या खंय कामांनी आमी सुकोवन पडटा. आमचे पांय आमकां जाय जाल्यार व्हरता देखून कितेंय आमी करना पडना आमगे सांगा. ते दोळ्यांक दिश्ट आसता पर्यंत, कानाक आयकता पर्यंत, तोंडान उलयता पर्यंत, हातांक पांयांक बोळ आसता पर्यंत, तुजी खूट जीव आसता पर्यंत चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी जाण आसून नेना आसून ह्या थोडे बुड आसनासतनाच न्ही देवाचे उतार तक्षण मतीक हाडी नासतना. देखूनच जेजून सांगला परच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें निमाणी कितें सांगलें आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका. पूण सर वायट आणतलें आमच्या दोळ्या मुखार वायट आमी आयकता. थोडे फावटी आयकल्या उपरांत तातूंत आमी भागीदार जाता. कोणी एक प्रस्ताव काडलो वय गी तशें गी तो हो गी जालें तें एक तें पाता कसं. ताजे विशयांत हांवें एक झडटी केली म्हणटाना वय की न्ही. आतां फादर जेरी विशयान तुमी कितें आयकलें तो गी म्हणटा जालें तें पाताक. हांव तूं पूण तुवें तशें म्हणलें आसतना चिंतलें आसतनाच कोणाक सांगलें तक्षण पाताक जालें. परते एका विनोवन तो उक्त्यान त्या भयणीन मागलें. म्हजें नांव काडणी मागलें, भावाचें नांव काडणी मागलें एका भयणीन.
वय आमची शिकोवन म्हाका दुखली देखून म्हाका तांचे राग आयलो हांवें तांचे विशयान अशें चिंतलें म्हणून उक्त्यान काकलूत मागली एका भयणीन पळया न्ही उक्तें मन पळया कशें देवाचें उतर आयकता आसतना नेंगी हांवें तसो हांवें चिंतलें नेंगी हांवें ताचें सांगिल्लें नेंगी कसो उगडास आयलो पळय त्या भयणीक कशी काकलूत जोडली पळया बाबयन प्राजीत असो दीस मेळत तसो हांगा आयल्या वेळार कितें शिकोवन आयकता आसतना तुका उडास आयलें वय ही शिकोवन आयकल्या वेळार ताजेर राग केल्लो या ताका हांवें कितें म्हणून द्वेश केल्लो म्हणून तुज्या मतीक आयलें तुका कितें गरज आसा प्राजिताची ह्या काकुळतीची गज आसा देखून आमी म्हणटा काकलोतक सोमिया काकलोतकर क्रिस्ता काकलोतकर हें केदाळ साध्य जाता बांबयन न्हू हें सक्कळ देवाक मानवच्या रितीन आमी हे उत्सव ह्या पवित्र दीस ह्या पवित्र जमत आमी केदाळ मांडून हाडूंक शकता आमकांच आमी संवसाराक पाठ केल्ल्या वरवीं संवसाराक आमी पयस केल्ल्या वरवीं आनी आमकांच आमी जेजूक लागीं केल्ल्या वरवीं मात्र हें साध्य जाता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां परत्यान वाट उक्ती केल्या संवसाराक आमी पयस दवरया संवसाराची इश्टगतीक आमी पयस दवरया चड आनी जेजूच्या एकवटांत रावंक ताज्या मोगान जेव उजवाडान चलोवंक आनी पवित्रपणान ताजी सेवा करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद आनी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बाबा मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेचे पृथ्वेच्या आदाराक सर्वीस पौर मारून सर्गीच्या मोगळ्या बापा आज आमकां समिया संवसाराक पयस करून तुका लागीं सरूंक आनी पवित्रपणान तुजी सेवा करूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद आनी कृपा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोव्यासो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतलें तो मन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परस तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्वो सर्गांनी संवसार तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे आमी येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जुगुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेत म्हणजे रक्तची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडतो सगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जीवच्या मरणासून त्याच्या पुनर्जीवनपणासून मी भक्ती पण आस करता जिवीत सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे समजे देव परजेसो तुझ्या पुताचे क्रिस्ताचो मी सोडवून दामळ कल्ल्या बावटता सोय आमचो बावट गट कर तेर कर त्या एकवटात आमी जियेशें कर त्या सूज वाटत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाचे मे सांगाती बगेन दमदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेले बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नातार मरणांतले सर तेच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मारेकारकाचे पेडेशेड्यांतले सर तेच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दायकोन ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवा शानत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडीक बल्याक वकात जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso, Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso, Bangara prasa, Sedang kalbalso, Mutia prasa, Sedang solaso, Bangara prasa, Sedang kalbalso, Mutia prasa, Sedang solaso, Suryo varnisa, Sedang solaso, Gesù tomoso, Maka sedang solaso,
सूर्य वर्मसा सदांच वाचपाचो जेजू तो म्हजो म्हाका सदांच मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो मोरपाच्याची वळी ताचेर सिंहासन दर्याचेर सय करता तो शासन मोरपाच्याची वळी ताचेर सिंहासन दर्याचेर सय करता तो शासन सगळ्या प्रभेचेर ताका पयलो सान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान सगळ्या प्रभेचेर ताका पयलो सान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो प्रार्थुया बापा तुका आमी अर्गां दिता हांव तुज्या उतरा वरवीं आज तुवें आमकां धुवन नितळ करून सवरून बेंडोवन पवित्र केलाय देखून सदांच ह्या पवित्रपणांत आसूंक आनी तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दाणीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें संघ येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे